आसा जे म्हाज्या फाटल्यान पळय CCTV कॅमेरा बसयल्ले आसा पळय, म्हाका दिसता जवळ जवळ वर्स काय 2 वर्सां जालीं ते बंद पडलेले आसा. आनी हो जो रोड आसा पळय तो चौगम टू आमचो कलांगूट मोठ्या प्रमाणात ह्या रोडाचेर रहदारी जाता. आतां प्रश्न कसो आसा, प्रायम मिनिस्टरान कितें म्हटलें, बेटी पटाव आनी बेटी बचाव. आता ज्या अर्थान हे कॅमेरा बंद पडले, ज्या अर्थान गोंयान क्रायम जाता, हिट अँड रन, चेन स्केचिंग किंवा बाकीचे अपघात जाता, रातचे लेट नायट अननोन गाडयो घोंवता विदाउट नंबर प्लेट, हेंचेर वॉच कोणाची आसतली? म्हाजो मुद्दो कसो आसलो, हे जे CCTV कॅमेरा सोलराचे बसयल्ले आसा पळय न्हू, हेंकां कोण वाली आसा काय बेश्टे शोपीसाक बसयल्ले आसा हे खरें विचारल्या पंचायतीन स्थानीक पंचायत लक्ष घालपाक जाय आसलें, कित्याक हो टुरिजम प्लेस. आता म्हाजी इतकीच मागणी आसा कितें, सरकारान आनी टुरिजम मिनिस्टरान इमिजिएटली हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी रिप्लेस करपाक जाय. दुसरी गोष्ट कितें आसा, कालूच आमच्या देशाच्या पंतप्रधान सांगलेलें आसा कितें, मॅक्झिमम जाता इतको सोलराचो उपयोग करा जेणे करून सर्वसामान्यांक लायटीची बिलां फारीक करची पडची ना. जर सोलर सिस्टमाची अशी परिस्थिती जाली जाल्यार तो सोलर वापरून कितें फायदो. पण हांव म्हणटा इमिजिएटली जाता ते बेगीन हे जे सोलर कॅमेरा आसा, म्हाका साळगांवान जो 10-15 कॅमेरा अशे बसयल्ले आसा, सगळे दिसता बंद आसा. जाता तितक्या बेग्यानच्या बेगीन हे रिप्लेस करचे जेणे करून क्रायम, एक्सिडंट, चेन स्केचिंग, मॉलेस्टेशन, रेप केस इतके वाडलेले आसा गोंयान, तेचेर एक म्हणजे वॉच आसपाक लागून हे बसोवप, हे चेंज करची ही म्हाजी मागणी आसा. नॉर्मली गव्हर्मेंटाचे सर्वेलन्स कॅमेरा कमीच असता, चडशे सर्वेलन्स कॅमेरा असता जे खंयचे चॅपलान, चर्चीन, जंक्शनाचेर जावं प्रायवेट कोण बिझनसमॅन असता तेंच्या भायर लायल्ले आसा, तेजेर आमकां भरपूर फायदो जाता. पयर सुद्दां तो इन्सिडंट जाला जे बॅनर बीन उडयल्ले, तेजो सुद्दां आमी लोकल कोण बिझनसमॅन आसा तेंचे कडल्यान आमी फुटेज घेवन तो आमकां सांबाळलो. म्हणून थंय जे रेस्टॉरंट ओनर आसा, थंय बांदोडकर म्हणून शॉप आसा, थंयच्यान तो ट्रॅक जावंक चालू जालोलो, मॉल बी गोवा तेंचे कॅमेरा. सो गव्हर्मेंटाचे म्हणून अशें सर्वेलन्स सिस्टम आमची ना, पूण जे नाक्यार जे आसा ते आमी बंद खंय आसा जाल्यार आमी रिक्वेस्ट करता. आमी कितें जालें, आमी ते कॅमेरा घाल्ले म्हणटूच आनी आमी चॅक कोत्ता वचोन कितें ना हें पूण तरी आतां मातशें ते हें जाल्यात, पूण आमी कोत्तून आतां कोणाक फोन मारून आपयला सारकें करपाक आमी कोत्तेले. 2 दिसां भितर ते कोत्ते रेडी कोत्तेले. आमी हरशीं आसता पळोवंक पावसान ती वाली बिली ताजेर चडटात त्यो बसून आमी कातरून घेता, ब्लॉक जाता म्हणून पायपाक, ते पायप आमी ताका वाली आहा ती केन्ना ब्लॉक जाता हें चड, ते आमी सकाळच्यान कातरून उडयता हें जालें मागीर फुडें वचून ब्लॉक करना जावपाक. पूण आमी हे 2 दिसांक आमचें तें हें जातलें. टोटल कितले कॅमेरा आसात? 2 कॅमेरा फूल साडेगांव काय आनी एक जंक्शनाचेर आहा आनी एक थंय चौगम रोडाक ते कॉपेल आहा पळय थंयसर आहा. आनीकूय घालपाचो हें डिसिजन घेतला आमी.